नागमोड नावेली वाठारांतलो पर्यायी रस्तो सोऱ्याचो अड्डो जाला अशें थळावे सांगतात। दनपार आनी रातचे उसरां कांय जाण ह्या सुवातेर जमतात आनी सोरो पिवन धुमशणां घालतात। तशेंच ह्या सुवातेर सोऱ्याचे कॅन आनी कोयराच्यो राशी आसात। हे प्रकरणाचेर पुलिशेन बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पळयात। नागमोड नावेली वाठारांतलो तात्पुरतो पर्यायी रस्तो आता सोऱ्याचो अड्डो जाला। हे विशीं थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। मुखेल रस्त्याचें काम सुरू आशिल्लें तेन्ना कांय वर्सां पयलीं हो पर्यायी रस्तो तयार केल्लो। मात आता दनपार आनी रातचे उसरां कांय जाण ह्या सुवातेर जमता आनी सोरो पिवन धुमशणां घालतात। ह्या वाठारांत सोऱ्याचे कॅन तशेंच कोयर उडयल्लो दिश्टी पडटा। ह्या बेकायदेशीर प्रकाराचेर आळाबंद हाडपा खातीर मडगांव पुलिशेन बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। मजगतीं हे विशीं गरजेची कारवाय करची म्हूण बेगोबेग मडगांव पुलिसांक सुचोवणी दितले अशें थळावा आमदार उल्हास तुयेकारान सांगिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। पंचायत म्हणून कांय केअर केलें ना म्हणून एक हिंगा कोण ऑथॉरिटी म्हणून ना कोण कितें करपा तें आतां ही गार्बेज तूं पळय हिंगा आतां गार्बेज कोण उडयता कितें म्हणजे हें आसूं न्हय आनी राती तूं आतां चोय थिंग चोय हे ते ग्लास चोय थिंगा बाटली चोय राती पण जाता तें सोसूं जायना। हे भुरगीं चेवडां चेडे हिंगेन बसताय आख्खे रात पळय तितलें डिस्टर्ब ना हिंगा आतां न्हायल्या कांय म्हाका कांय समना ते कोण हें करता कोण कॅरू घेयना न्हायले ना गार्बेजी कॅर घेयनाय ना म्हणून तुगे कितें जालें जाल्यार पंचायत चलयताय। आतां पंचायत कितें करून चलयता म्हाका खबर हिंगा पंच कोण आहा तोय खबर ना। हे पंच आहा तो आतां हांव कितें म्हणून हिंग कितें चोय न्हू तुमी पंचायतान रावन ते बिल्डींग पास कोनाकाय बिल्डिंगा कितें मेट म्हणून पास कोनाकाय कितें प्रॉपर्टी पे कोनाकाय हें चोय न्हू गार्बेज चोय आतां पास पडलो हालपर पास पडलो हे झाल कितें हिंग आतां हांव म्हाका तो PI कोडे तो पयलीं हो आहलो सावंत सुरज तो आलो तो हिंग सगळें रातया मदीं सगळें उडयतालो कोणाक दोर नासलो। आतां हे PI को मागोता मातसो येवन चॅक कर म्हण हिंगा आतां हेका आमगेले संतोष देसाय मेळ्ळो तो आज हांव कांय आसा की हे प्रॉब्लेम कितें काय म्हण हिंगा चोय म्हण येवन नजर घाल म्हण कितें जालें तें आख्खें तूं चोयलें थिंग मुखार ग्लास बॉटल राती हिंग जात तें सोंसपा न्हू। आतां आनी थोड्या वक्तान हिंग चोय कितें जाता तें आतां आमी तें काडायलें तें आमकां तुमी कोण काय म्हणून शेत हें सगळें तें शेताचें हें कितें केलें रोड हो ब्लॉक आहलो म्हूण येवदान धाडले ते ब्रीज बांदताय म्हूण आतां तो रोड तेसो दवरले तेमी ते म्हूण हें पोतून दिवपा जाय आसलोलें आमकां शेतकारांक कितलो डिमांड केलो हेका तो आयकना आतां तो आमगे एक्स MLA आहलो लुईस फालेरो तेजो म्हणून आपण हें सगळें म्हूण उडयता काय केलें ना। रातचे लोक कपाक बिपाक बसतात कितू क्लास तू राती बेस्ट 7 7:30 मागीर 2 वर तुका उडयता तुका हिंगा बंद करचे ते रोड बंद करता पोतून शेतकारांक दिता तो रोड फोडपा जाय ते कायदा एक्चुअली तेंका रूल आहा फोडून दिवपा म्हूण पोतून शेतकारांक आतां आमी केदो वचोन मागता फोड म्हणून रोड बंद करूया म्हणून खंयच्या गांवांत पडटा हे आमगे नागमोड पडटा। पुलिसान कंट्रोल करूं जाय न्हू पंचायतान चोवपा जाय कितें जाता हिंगा राती तूं आद देखून चोयल्या तुगे गाडी आसतल्यो खंयच्या एवरी पिलरा फाटल्यान कोण नाल्यार कोण बसून आसताय कोण चोडा घेवन येताय कोण सोरो आनी नायल जाण तूं ड्रग्स म्हळ्यार कितें येताय ते कॉलेजी भुरगीं आनी कोण आनी हिंग सगळें हेंच हो रोड केलो तेंकां बऱ्या पडला हो केलो एक्चुअली डायवर्जन लागून ती ब्रीज करून पिलर बांदताय करून ते सायडीसून देश भायर काडटाले आतां फाटीं तें घर पासून चोरी जाला हिंग राती पळोवन सुसेगाद कोण नाल्यार कोण आसताय हिंगा न्हिदताय। पुलिसांक कोण तुमी सांगनाय पुलिस आतां इन्फॉर्म केला योजन पुलीस घेता एक्शन घेताय चोया कितको घेताय एक्शन। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील।